Days after a fire ripped through Rivanna Bazaar, destroying 5 shops, affected traders say they are still waiting for meaningful government support. With no official inspection from the collectorate and relief deemed inadequate, victims are now demanding immediate compensation to rebuild their businesses and livelihoods. 5 shops were reduced to rubble after the July 13 blaze at Rivanna Bazaar, leaving several families without an income. Sangam MLA Subhash Fardesai said the existing Rs 5,000 relief is grossly inadequate for those who have lost everything. He urged the government to substantially increase the compensation. सरकाराची हे आसा ती फक्त 5,000ची आसा ही खंय तरी वाडोवपाक जाय 5,000 कितें जाता तरी दिसता की आमी खंयच्यान तरी बरे प्रमाणात चीफ मिनिस्टरांनी फंडांतल्यान बाकीचे खंयच्यान आसा म्हणजे पर्सनल खंयचे कितें आसा ते 5,000 कांय जावपाचें ना द लॉसेस आर इन द ट्यून ऑफ लॅक्स सो वी हॅव टू सी दॅट म्हणजे आमी सगळ्यांनी मानवतावादांतल्यान येवन मुखार येवन करपाक जाय तें राजकारण कित्याक करपाक जाय. The victims also questioned the administration's response. They said the deputy collector was expected to inspect the site on the day of the fire but never arrived. Even days later, they claim no team from the collectorate has visited the market, delaying the official assessment needed for compensation. रिवणेच्या बाजारांमध्ये खूप वर्सांपासून आसलेली बाजारां शॉपां आणि ह्या शॉपाच्या सर्वसामान्य मनशाची शॉपां व्हडलो पयशेकाराली शॉप न्हू बारीक शॉप ती आणि हाजेरूच लोक आपल्याला पोट भरताले कितलेशीच वर्सां जाले ते हाजेर जगतात. अचानक हांगा उजो लागून एक 5 शॉपां जळोवन खाक जाली. बेगिना बेगीन कलेक्टर कोणी ऑफिशियल जे आसा तांकां हांगा धाडचें ताजें इन्स्पेक्शन करचें तांकां एक्युरेट कितलो लॉस जालो हाजी मोजमापणी करची आनी सरकारान बेगिना बेगीन तांकां आर्थीक मदत करची. फायर ब्रिगेड आपयली पेट्रोल येवटें ते पेट्रोला बाटली सगळे भायर पडपाक लागले पेट्रोल आसलें भितर कॅन भरून तें हे भार जातकीर तो समज चड जालो. एक्शन घेतलेले न्हू जाल्यार त्याच टायमार जर बंद जाल्ले जाल्यार हे डिझास्टर जावचें नासलेले. गरीब समाजाचे लोक जे लोक आयज तांचो धंदो बिंदो कांय ना आनी उजो लागून गेल्ल्या कारणान धंदो तांचो उजदव जाल्लो आनी तांकां इनकम सोर्स बंद जाल्लो. सो आजून सुद्दां इन्स्पेक्शन हाजें जालें ना. म्हळ्यार उजो जेन्ना लागता तेन्ना उजो जेन्ना लागलो तेन्ना ताबडतोब पुलीस फायर जावं डेप्युटी कलेक्टर मागीर इन्स्पेक्शन करपाक जाय. ते खंय बिजी उरले कितें उरले खबर ना पूण सगळ्यो गोश्टी पळयता आसतना लोकल एडमिनिस्ट्रेशन फेल जाल्लें आहा. Ramesh Naik Raut, Lindsay Menezes and Bhaktipai Bargi for Goa 365.